Buktin murben tu kana vartao somiya dinwashi kalsan upkar manta jive tamja tu javi chitte nya somiya kite pati ami di mokan tu ja somiya amka tuve posla दये तुझा आमका तुवे एक वोटाय तो पान क्रिस्ता जेजूचा भक्ति उर्बे तुका नावता सोमिया दिनवासी कालसान उपकार मानता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देव समुख आणि पवित्रात्म्या सोयवकोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मोगाच्या नो सोमियाच्या जेवणांत वणटली जावं एक कुटुंब जावन सोमियाचे वेदी बोवारी आमी जमल्यांव. आयची देवस्तुती आमकां देवीक पदवी मनशांच्या बरेपणाक आनी सोडवणेक म्हणलें समजोवंक आपोवणें दिता. देव दिता ती जबाबदारी आनी पदवी सारके रितीन वापरच्याक ख्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणून बवार्थान वळखूंक जाय. तशेंच देवाची पदवी देवान येवजिल्ल्या शेवटाक फावोवंक एक हातेर म्हणलें शिकता हांव. तर ताची खरी पर्सा तशें एका काळजाची आनी एका मनाची जावन हें बलिदान भेटोवंक फुडें सरया. म्हज्या भाव भयणीन ह्या पयत रितीन ते पवते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पदकां आमी आतां वळखून घेवया. आमचें उणें पळोवन आमची अस्कत काय आमच्या मोती काडून सांगात आमी म्हणया हांव पदके सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीन म्हजो गुण्या विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दर्वांनी बरें सोडून हांवें जाय कितली पदकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोडा अपराध संकार मरी सगळ्या देव दुता आनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीन म्हज्या खातीर आमचे श्रेश परा देवा लागी विनातीक्रात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकुळत करूं आनी आमचे पदकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिविताक फाव. सोमिया काकृत कर सोमिया काकृत शांति ताचा इष्टा संसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गी चाराया सर्पद्वेदार देवा बापा
आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दीन वास्ता, तुझ्या तर वैभवा पासून आम्ही तुका वाखणता। सोमिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता, सोमिया देवा देवाचे शेळी, तू संसाराचे पाप काढताय, आमची काकूत कर। तू बापाच्या उजव्या बसलाय, आमचे मागणे मानून गे, इत्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे। जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर। आमेन, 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 आमेन। प्रार्थुया। देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझो मोग करतल्यांक दिसनासलेली वर्ती धेनी तुवें तयार केल्याय। सर वस्तूनी आनी सर वस्तू प्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमचे काळजां तुज्या मोगान पेटय। आनी हे परी आमचे आशेवर्ती तुवें बसायलेली धेनी आमकां फावो जाव। हे आमी मागतांव आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता, सस्नाच्या सस्ना। आमीन। इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वसप। शेबणाक रावलेराच्या कारबाऱ्याक दळबारसो सर्वेस्पर अशें सांगता, हांव तुका तुज्या हुद्द्यांतलो काडटलो आनी तुज्या स्थाना वयलो ओडून सकला घालतलो, आनी त्या दिसा हांव म्हज्या सेवकाक इल्कियाच्या पुता एलियाकिमाक आपयतलो। हांव ताका तुजो दोगलो न्हेसयतलो, तुजो कामार बांद ताका बांदतलो, आनी तुजो अधिकार ताच्या हाती दितलो। तो जेरुजलेमाच्या निवास्यांक आनी जुदाच्या घराण्याक एक बापूय जातलो। हांव ताच्या भुजांचेर दाविदाच्या घराण्याची सावी घालतलो, तो उगडतलो आनी कोणूसू दामचो ना, तो दामतलो आनी कोणूसू उगडचो ना। एक कुंटो कसो हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो, आपल्या पुर्वजांच्या घराण्याक तो एक महिमेचें सिंहासन जातलो। देवाचें उतार हें। तुजो मोग सर्वेस पोरा सासणाक बाळटा, तुज्या हातांची कृत्या तूं विसरनाका। तुजो मोग सर्वेस पोरा सासणाक बाळटा, तुज्या हातांची कृत्या तूं विसरनाका। मुज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस पोरा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दीन वाचता। तुज्या दुथा मुखार तुजें किर्तन गायता, तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साश्टांग नमस्कार करता। तुजो मोग सर्वेस पोरा सस्ताक बाळता, तुज्या काताची कृत्या विसरनाका। तू
बरो आनी विश्वासी सकळां प्रास वरतें तुझे नाव आनी तुवें दिल्ले उतार देखून तुझ्या नावाची होगळी गाता तुका उलो मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका खान दिले मुझे काळीज गडकर म्हाका दैरान भरलो तुजो मोग सर्वे स्वरा सस्ताक बाळटा तुझ्या खाताची कृत्या तूं सर्वेस्पोर करोस मौनत तरी खालत्यांचेर तो दीश घालता पूण गर्विश्टांची वळोख तो पयतावनूच धरता तुजो मोग सर्वेस्पोरा साश्णाक बाळता तुज्या हातांची कृत्या तूं विसरनाका तुजो मोग सर्वे स्वरा सस्नाक बाळटा तुज्या हाताची कृत्या तूं विसरनाका तुजो मोग सर्वे स्वरा सस्नाक बाळटा तुज्या हाताची कृत्या तूं विसरनाका सांग पावलून रोमाघरांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो हा कितली आगात देवाची संपत कितली निगूढ ताची जाणवाय आनी समजणी कोण आटापी ताची पैसलां कोण पारकी ताच्यो वाटो सरेस्पराची चिंतना कोण तो जाणा जाल्लो कोण तो ताका आलोचना दिवंक सोदतलो कोणें तें ताका पयलें दिलां आनी उपरांत प्रतिबळ म्हूण ताजे लागचें घेतलां सर वस्तू ताचे तान आराम जातात ताचे मरिपात आनी ताचे खातीर शेवट जोडतात ताका जावं महिमा सदां सर्वदा आमेन देवाचें उतर हें देवाची उडकार उबी रावया मिस असो उद्गार आमी गायन करया अल्लेलुया अल्लेलुया Alleluia, Alleluia. Pedru va kadap tu, ani akad pacher muji dharm sabha hao ban tolo. Ani patala che darvate ti cher zai tuorum sab che na. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia Sarvespor tumchei sobe aso tumchei sobe aso Bhagyavantu mate va parmane Jesu Christ che shubarta Mahima tu kai somya Uprant Cesarea Philippi navacha prantyant yun pavulya velar Jesun aplya sisa lage visarle Munsha putak loku kon munon muntat तांणी जाप दिली थोडे तो स्नान दतर जुआ म्हणतात हेर थोडे तो एलिया म्हणतात आनी हेर तो यरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणतात तवळ जेजू तांकां विचारी पूण तुमी हांव कोण म्हणतात सिमाव पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो भागी तूं सिमाव योनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशान न्हय बागार सर्गींच्या म्हज्या बापान हांव तुका सांगता तूं पेद्रू म्हणजे खडप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाच्या दारवटे तिचेर जैत वरोंक सकचें नात हांव तुका सर्गींच्या राजाच्यो छाव्यो दितलो जें कितें संवसारीन तूं आडवरतलोय तें सर्गीं आडवरलेलें जातलें आनी जें कितें संवसारीन तूं सोडयतलोय तें सर्गीं सोडयलेलें जातलें उपरांत आपूण क्रिस्त म्हणून कोणायकी सांगनाय म्हणून ताणें आपल्या शिशांक कठीण ताकीद दिली देवाचें उतार हें
वाकणी तुका क्रिस्ता पुनर्जीवनपण जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावन आनी भयणीनो हर एका वर्सा मे म्हयन्यांत सडावत जावन पिरगज बिगारांनी आपलीं सात वर्सांगी आपलीं स वर्सांगी ह्या कितें समस्या आसल्यार पयलें वर्ग ह्या वर्ग गांवान जावंसो तो म्हयनो एप्रील ह्या जानेवारी आयिल्लें म्हणटा आसतना जर तर त्या पिरगजेच्या बिगाराक वर्ग गांवान आसा जाल्यार तुमी घरांडी ह्या वाड्याक जोमते गेल्ल्या वेळार ह्या आनीकय मेळ्ळ्या वेळार आमच्या बिगाराक ट्रान्सफोर आसा खंय वर्ग गांवान आसा खंय खंय येता गाय आमकां आनी कोण येता गे बरो आयल्यार बरो आहलो अशें उलोवणें सुरू जाता आनी उपरांत विगाराक वर्ग गांवान जाल्या उपरांत अनेका पिरगजे गेल्या उपरांत थंयसर बिस्पाचो प्रतिनिधी येवन ताका त्या पिरगजेचो अधिकार सोलोवंक थंयसर दिता पयल्यान पयलें जबाबदारी खाण घेता आसतना भावार्थाची उसारणी करूंक आसा आनी तशेंच कलत्यापणाची भासवणी करूंक आसा उपरांत पिरगज कुटुंबाचो तो बूक आपल्या पिरगजेंत कितलीं कुटुंबां आसात तांचीं नांवां आसलो तो बूक तांकां हस्तांतर करता आनी ताच्या उपरांत सक्रामेंताच्या पेटेची चावी ताका दिवन जबाबदारी काण घेवंक सांगता आसतना थंयसर म्हणटा भावार्थ्यांक सक्रामेंतान पोसची आनी वागोवची जबाबदारी सदांच सांबाळ आनी अशें म्हणटा आसतना ताका सक्रामेंताची चावी दितात आनी उपरांत सक्रामेंत चावी सक्रामेंताक घालून तो ओपन दवरून थंयसर इल्लें आराधन चलता हांवें हें सांगचें कित्याक म्हूण सांगल्यार आतां हांगा बसुल्ल्यांच्या तुमच्या बोल्सांत कितल्यो चावयो आसात काबाटाची चावी आसा रिक्षाची चावी आसा स्कुटराची चावी आसा कारांची चावी आसा भांगराच्या पेटेची चावी आसा लॉकराची चावी आसा असे मस्त व्हडलो घस तुमचे थंय आसा दप्तराची जावंक पुरो हर एक चावी थंयसर आसा चावी कितें आमकां कळीत करता गे म्हूण सांगल्यार ती एक पदवी आनी ती एक जबाबदारी आनी आपूण वडील म्हणलो तो गुरुत्व मालक म्हजे कडेन चावी आसच्यो पुरा म्हूण सांगल्यार हांव ह्या घरचो धनी ह्या घरची सर जबाबदारी म्हजे थंय आसा देखून पुरा चावयो म्हजे लागीं आसात म्हणून पूण ही पदवी हांकारान आनी गर्वान आनी बरोवंक ना बगार संवसारी जावं दी सर्गी जावं दी ही पदवी देवातावन आयिल्ली म्हणून आमी चिंतूंक आसा जर तर देवान योजीत करना जाल्यार आनी शेवटा खातीर मात्र आमी वापरी जय म्हणून नातल्यार आमकां ह्या सावयेचो अर्थ आमकां कळना देवाच्या सोडवणेची गरज आमकां हर एकल्या की आसा ही सोडवण जेजू थंय दवरिल्ल्या त्या भावार्था मरिफात पूर्ण जाता त्या देखून एकलो गरसो धनी आपल्या पातयेनीच्या आनी जानवायेच्या इश्टा लागीं घराच्यो चावयो दिता आयच्या वचपांत आमी तेंस पयलें वचप आनी देवाचें उतर वांजेल तांचो प्रमुख शब्द जावन आसलो चावयो पयल्या वचपांत सर्वेस्पर एलियाकीमाच्या भुजांचेर दाविदाच्या घराण्याची चावी घालता म्हणटा आनी आत्तांच आमी आयकल्लें देवाचें उतर सुवार्थेन पेद्रू जेजू पेद्रूक उद्देशून म्हणटा हांव तुका सर्गींच्या राजाच्यो चावयो दितलो हांगासर जेजू आपल्या शिसा लागीं दोन सवालां विचारता पयल्यान लोक आपणा विशीं कितें म्हणटा गे म्हणून लोक आपणा विशीं तर कितें गे म्हणटा म्हणल्यार त्या सवालाक शिसांक जाप दिवंक बारी सुलाभ जालें पूण उपरांत
जेजू परत तंका सवाल करता लोक ते मुंटा ओके हांव समजता पूण तुमी कितें म्हाका म्हणटात गे म्हणून त्या दळा पेद्रू उठता आनी म्हणटा तूं जावन आसाय क्रिस्त देवान तुका माकलोलो देवान तुका धाडलोलो म्हणून तशें म्हणटा आसतना ताचे शिश प्रत्येक जावन पेद्रू जेजूक लक्षिल्ल्यान अणभोग केल्लो मनीस लक्षिल्ल्यान ताची सळावळ आसून जेजू कितें गी म्हणून भायर आनी भितर ताका समजल्लो मनीस म्हणून आमकां अर्थ जाता आनी इसारता कित्या जेजू आतां लोक म्हजे विशयन समजा लागी ना ह्या लोक म्हजे विशयन तूं समजूंक प्रयत्न करता गी म्हणून त्या देखून ताच्या शिसांक पयलें ताका परिक्षा करूंक जाय आसली गुंडायेन ते म्हजे विशयन समजल्यात गे जर तर भविश्या गुंडायेंत जेजू विशयंत ते समजून नातले जाल्यार जेजू पेद्रूक सर्गींच्यो चावयो दितो नातुल्लो आनी थोडीं वर्सां जेजूक ह्या संवसारांत रावतो आसुल्लो समाज समजोवच्या खातीर आनी जेजू कोण म्हूण कळच्या खातीर कित्याक म्हूण सांगल्यार देवान जेजूक बापान जेजूक तें मिसांव दिल्लें तें मिसांव आतां परिपूर्ण करची जबाबदारी जेजूची आसली त्या देखून पयल्लें लोकां कडेन विचारच्या बदलाक ह्या लोकां थंय समजलां गी ना गी म्हूण कळीत करच्या बदलाक ताच्या सांगता रात दीस आसल्या शिसा लागींच तो पयल्लें इसारता हांव कोण म्हूण म्हणटात या तुमी कितें म्हाका म्हणटात म्हणून एक पावटी शीस आपणा विशीं समजलें जाल्यार शिसांक हांव कोण म्हूण कळ्ळें जाल्यार आनी देवान दिल्लें मिसांव परिपूर्ण जालें आनी म्हाका देवा सरशीन पाठी म्हाका वशयत म्हणलें तें सवाल आनी म्हणलो तो अणभोग आनी तें चिंतप जेजूचें जावनक पावलें त्या देखून शीस जेजू विशयंत गुंडायेन समजल्ले खंडीत जावणी आसले आनी आपली जबाबदारी कितें म्हूण तांकां कळीत आसली आपल्या जबाबदारी विशयन ते समजल्ले आनी अर्थ कर्ण घेवंक सदां तांणी केल्लें इल्लें केलें आनीकी मुखारी तांकां तें करूंक साध्य आसलें आनी तें केल्लें जावन आसलां त्या देखून जेजू सांगता सर्गा राजाची चावी म्हणून जेजून थंय चावयो म्हणल्यो चावयो म्हणटा आसतना दोना वयर त्यो कितल्यो आमकां गोत्त्यो ना पूण दोना वयर खंडीत जावणी दिल्ल्यो त्या देखून आतां पयली चावी खंयची ती समजनी जोडचें प्रयत्न करूं सर्गींच्या राजाची चावी ह्या संवसारांत पेद्रूक दिल्ली सर्गींचें तें राज आनी ताची समजणी जोडूंक प्रयत्न करूंक आनी दुसरी चावी जावन आसली समजणी जोडल्यार मात्र पावना बगार जेजूचो अनभोग जोडूंकी तांकां ताणें दाखयल्ली वाट त्या वाटेन चलोवंक ताणें प्रयत्न करूंक आसा आनी ताच्या मरिफात सर्गींचें राज विस्तरोवंक तांकां ती जबाबदारी आनी ताणें मुखेलपण घेवंक आसलें तें ताणें घेलां गी ना गी म्हणून जेजून परिक्षा केल्यो त्या देखून ह्यो दोनी चावयो आमच्या जिवनांत प्रमुख पात्र घेतात मोगाळ भावन आनी भयणीनो जेजू विशयन आमी कितलें गुंडायन अर्थ कर्ण घेवन खाण गेलां आमकां जेजू विशयंत कितलें आमच्या काळजांत आमच्या भावार्थांत तें रोंबोवन गेलां आज जेजून परत इसारल्यार म्हजे कडेन इसारल्यार हांव सांगतां तुमी पुरा जेजू आमकां रक्षण दिवंक आयिल्लो पथकां बक्षूंक आयिल्लो आनी आमकां सोडवण दिवंक आयिल्लो आनी तुजे विशयन सगळां तांकां कळीत आसा कित्याक ते वांजेलांनी पुरा वाचतात आनी आमच्या रितीरेक येतात थंय पाद्री पियोच्या रितीरेक येतात सांतांतोनीच्या नोयनाक येतात अशें तुजे विशयन सगळां तांकां गुत्त आसा म्हणून पूण जेजू परत इसारता तुमकांय इसारल्यार ह्या पाद्रभा विशयन कितें तुमकां कळीत आसा ह्या रिच्ची पाद्रभा विशयन कितें कळीत आसा ह्या पादर डेनिसा विशयन तुमकां कितें कळीत आसा म्हळ्यार आमकां तुमी बायलान पळोवन सांगतात इल्ले केस उण्यात तो पादरीची व्हडल्यान बरें सांगता पादर डेनीस ते केशे भलायकी बरी ना हें पुरा सांगू सांगतात
पूण जेजून तेंचे विचारल्यार जेजू विशीं तुमी कितें म्हणटात तें तुमकां नियाळ करूंक सोडचें हांवें. तुमी कितें जेजू विशीं म्हणटात तें तुमचें थंय आसा. त्या देखून हे गुंडायेसो जेजू विशीं अणभोग आमचे थंय अर्थकरण काण घेवन आपल्या जिवनांत आमी हर एक दिसी नियाळ करन जेजू लक्षिल्ल्यान म्हाका अणभोग करन जेजू विशीं आमकां कितें सांगूंक जाता गी म्हणलें तें आमी प्रयत्न करूंक आसा. आनी ताचो अणभोग जोडून जेजूक कशें सिसांक चावी दिवन केवल अणभोग जोडूंक मात्र न्हय अनेका चावी मरिफात सर्गींचें राजांव सर्गींचें मिसांव परगड करूंक तशेंच आमकांय ताचे थंय आसचो हुस्को आनी ताचे थंय आमकां अशी ती काले आमचे थंय एकामेका माया मोग या संबंद तो संबंद जोडल्यार मात्र पावना. ताचे थंय आमकां आसचे त्या संबंदा मरिफात ताचे थावन आमी आमच्या जिवना मरिफात दिसपडत्या जिवनांत आमी त्याच पुनर जिवन जाल्ल्या जेजूक साक्ष दिवंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. आनी त्या खातीर ताणें दाखोवन दिल्ल्या त्या मेटांनी आमी सदांच चलया. आनी ताचे मरिफात जर तर एक दीस खंय तरी डिस्ट्रिक्ट जेजू आमकां पडलो ना जाल्यार सपनांत आमकां येवन विचारल्यार हांव कोण म्हूण तूं म्हणटाय म्हूण विचारल्यार आमकां म्हणोंक आनी आमकां तें आन्सर त्या उत्तरां दिवंक आमी तयार आसजय. आनी त्या खातीर आमी तयार करया. आमेन. उबें रावन आमच्या बावर्तसची उसारणी आमी आतां करया. सतमंता देवाक सुर्गानी प्रितमीच्या रचनरा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लेस पुताक आमच्या समया जपयत रत्म्या वरवीं गर्भेस बरो अवकार मरी तो जल्म पांच पिला ताका ताणे कुस्सास जोडले ताका कुस्सास जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी केपेलो तो मेल्ल्या मदीं देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्लो परतून जिवान जालो सर्गास सोडलो सर बापाच्या उज्या कुसून बसला थंय तां जियांच्या मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंत पवित्र आत्म्या कतरे पवित्र सभे भक्तां सयक पातकांचें बक्षण कुडीचें जिवन पांच सस्तांचें जिवीत आमेन. मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमकां हर एक लागले आमच्या पवित्र स्नाना द्वारे जेजूचो मोग करूंक आनी लक्षिल्ल्यान संबंदांत जियोन ताचे ताणें दिल्लें तें आमकां मिसांव प्रसार करूंक आमकां ताणें दिल्ली ती जबाबदारी बऱ्या तरान करूंक आनी आमची हेर सर आमची मागणी आमच्या काळजांत आमच्या मतींत आसची सर ती देवाच्या पांयांत तळी आमी आतां उबारुया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक बापा पापा साहेब आनी सर गोवळ्यांनी तांकां दिल्ली दैवीक पदवी चड आनी चड लोकांच्या बरेपणा खातीर आनी तुवें योजीत केल्ली आयक तशी वापरूंक तांकां तूं आशिर्वादीत कर म्हूण मागता हांव. सर राजकीय आनी समाजीक मुखेल्यांनी शांतीनितीचें आडळतें चलोवंक आनी समेस्तांच्या हिता खातीर वावुरची वेवस्था रुपीत करूंक गरजेचो आदार तांकां लाभय म्हूण मागता हांव. हर एका कुटुंबांत शांत समाधान राज करूं आनी कुटुंबांत देवाचें उतार वाचून नियाळन तें जिणेन पाळूंक पूरक जावचें वातावरण रुपीत जावन येव म्हूण मागता हांव. पिडे वरवीं आनी उतर प्राये वरवीं विविध रितीचे बांदपास भोगतेल्यांक तांच्या कश्टा नश्टा वेळार तुज्या दैवीक शक्तीन तांकां बर पिडा शिडा सोशणीकळेन स्विकार करन तुज्या पुताच्या कुर्साच्या जैतांत वांटेरी जावच्या बरवशान जियोंक तांकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. पावशिल्ल्या काळार आनी हेर वेळार गादे बेसाई तरकारी आनी हेर कृशी करच्या रैतांक आनी कामेल्यांक बेसावन दे तुवें प्रकृती मुखांत दिवची देणी मोगान स्विकार करूंक आनी सुस्थिर अभिवृद्धी आनी पावसा उदक जिरोवन प्राकृतीक समतोलन सांबाळचे विशीं जागृती सोडूं म्हूण मागता हांव. येवक्रिस्ताच्या मेजा बवारी जमो जाल्या सर्वांनी
हर एक दिशा तुझो पूत जेजो क्रिस्त आमचो कोरो चढ़ोन दर म्हणल्या क्रिस्ती बावटान वाडूंक आनी कुटुंबान तशें पिरगजींत आमच्यो ल्हान व्हड जबाबदारी तुज्या सडवणेच्या येवजणे प्रकार शेवटक पवयशे कर म्हूण मागता हांव। आतां थोडो वेळ आसा आमची कसकी प्रार्थना देवा थंय उबारूंक। सर्वेस्परा देवा, ह्या एकच भले वरवीं आमकां तुवें तुजें कुटुंब जावन हांगासर आपूण हाडिल्ल्याक तुका अर्घां दिता आसतना तूं सर ध्यानाचो दातार जावन आसाय। आमी हर एकल्याच्या नांवान हांगा आसल्ल्यांच्या या येवनातल्ल्यांच्या हर एकल्याच्या नांवान तांची सर मागणी आमकां कळीत ना जाल्यार तुका कळीत आसात ती परत आमी उसारल्यांत ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल। ती देणी आमकां पावय पावीत कर आनी तशेंच आमकां बऱ्या जिविताक आमकां मार्गदर्शना मुखांतर पावय। तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो लक्षल्यान संबंद दवरून आमी नियाळ करन ताचें मिसांव मुंदरसून व्हरोंक आमकां कृपा दी। आमी मागता त्यास क्रिस्त आमच्या सोमया मरिफात। जानी ओतिया आशे नाय दुनिया वगा चिंती मोजी कृत्या विसताय तो सोमिया ऊंड्या वैना स्वामी अर्पिता हरे तेरे काणी सौ तुका दिवचे काळीस मोजे स्वीकार कर काळीस मोजे मोला दी बसाणी मोतिया आशे नाय तो दनिया मोगाची मोजे कृत्या वैसरताय तो सोमिया सौंदी जीवन को दिले तुवेस्ते मोगान दिले मोला दी मसानी मोतिया आशे नाय तो दनिया मोगाची ती मोजी कृत्या विसताय तो सोमिया। माग्यां भाव भयणीनो आमचें हें बलिदान सर्पदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं दे मन हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्यांनी क्या पोसबेच्या देवा सर्वेश्वर मानून घेव। प्रितीच्या बापा हें बलिदान मानून घे तांतूंत तुजे आनी आमचे मोदें जिवासो आनी मोगासो संबंद वाडत वेता। तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुका सबगंक निर्मे क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया वय अशे आमी करूं पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी सस्नाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो वो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासू त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं
तुवें सगळे रसले पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलो पवित्रात्म्याचे आत्म्या वरवीं अहंकार मोरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडाप हें केलें अशी ताणें तुजी कुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली देखू देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता जय जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय बापा कुरस तू पवित्र आणि सगळी तुझी रचना तुका वाकणता कित्या तुझे तावन जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता आमच्या सोमिया पवित्रात्म्याच्या सक्तीन तुजे सजीव आनी पवित्रपण उपजाता उदे तितावन आसतम ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटोवणी करच्याक एकाशा परजा तूं जमयत आसाय देखून बापा कलतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणीन त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र कर ताची स आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो परत दिन जालो त्या रातीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची त्याच परेन जेवण जातस ताणें कालस घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कालस नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत तें व्हरावतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावर्त सगड परगटोया सोमी जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू जीवन झाला बापा आमच्या सुरवणे पसो तुज्या पुतान सोसलेल्या कश्टां मरणासो ताच्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपण असो आनी सरगार सडण्यासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान आनी हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टका जोडल्या तीस बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां त्याच पवित्रात्म्यान भर
आणि जेजू सोबाय एक कूड आणि एक अत्म आम्ही जावं को निर्मय तुका भेटयलेलें सासणीक धाण तूं आमकां करूं आणि असें देवाचे माये भोव भगवंत ओंकार मुरयेच्या भगवंत झुजे तुज्या भगवंत धर्मदूतांच्या आणि वैभवी रक्त साक्षींच्या आणि सुमेस्त भक्तां संगता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आम्ही विश्वास धरता। बापा ह्या बालिवरी आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिच्यावरी सगळ्या संवसारा शांती आणि तारण पावक कर म्हण आम्ही मागता। तुझ्या सक्रां फ्रांसिजमच्या भगेन बापाच्या आणि पीट पॉल आमच्या गोळी बापाच्या सांगता पवी सभेच्या समेस गवळे आणि मणियारा बरोबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परचे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवी सभेक बावडतांत आणि प्रितीमोगांत थीर कर। तुजे हुजे तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या भाव भयणीची मागणी दयेन आयकून घे। कोण म्हळ्यार बापा संवसाराक संपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय तूं एकठांय आमा समेसांचे दया कर म्हूण आमी मागता। देवाचे तुजे सगळ्यांनी ज्या संवसारांतल्या समेस्तांक मागीर पसंत तुज्या आराधन घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सस्नाक दुसरे जातले म्हूण आमकां बरो विश्वासा क्रिस्तां आमच्या समया वरवीं ताचे उद्देशान सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय। त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्या जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदनाने वैभव तुका ससनाचा ससना आमेन। आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलेले प्रार्थना आम्ही आता धीर घेवन म्हणूया। आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझ्या नाव तुझे राज आमकां येऊ सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अतिरेक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतले सुटय आणि सर आकादांतले वाटय। सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आणि तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि उकोटान सांबाळ तूं जियेता आणि राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन। सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं माया मग सोने उकोट असो गुरु तू जाऊन एकामेका शांती पटोव्या। देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढलेले आमची कागद कर। देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढलेले शेडिये संसाराचे पाप काढते आमका शांती दे। पळया ही जाऊन असा देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती या शेळीच्या जीवनात या सकाळींच्या दिसा आमकां सर्वांक आपोवणें मेळ्ळां आमी जाऊन असो भागी।
सुम्या तुए मुझे विद्रेय उच्छे मकापोना पुजजा उत्रानिस मकापलाई की मिंदेली कनवळ्या बापा या क्रिस्त प्रसादा वरवी जेजूचे जिवे सांदे कसे आम्ही वाढतांव संसारांत स्वरूपकार घेऊन सरकार ताची भागीदार आम्ही जावंक पाव हे आम्ही कल्तेपणे मागतांव तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आणि सर्पद्वेदार देव बाप पुत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वसनयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमका धाडता देवाची ओळखा सगळे एक गडी भर बसया मगाच्यान होकळा जाऊन जेजो क्रिस्ता हाताने सदा सर्वदा बोआ परबायतरान आयचे सगळे रेतेर मानवणाऱ्या मानादीक बाप चेरी लोबो हांका तुमच्या सर्वांच्या नावे हांव आभार मानून देव बरें करूं म्हणटा
Thank you, Father Jerry, for the entire ready to be taken up. And this is our Sangat Asad as Sabetoni Kelle, Manedi Bapa, Dennis Lobadan Jabalai, Kekatirme Maktastana, Tankai, Ami Abar Mania, Ani Devane Karumania, Upper Bai Chenka and Mandali, Bau John, Taja Sangatam Chigan Mandalasa, Tankai, Tum Chanavi, Devane Karumanta. Mogachano, Patribechi Parab Lakintailia, Aduni Kalaso Mahan Sant, Achushantu, Yapoti, Ami Zaiti Publicity Corono, was Sant Kornmano. आमी हर एक लगी कलित करूंगा सा फकत आमका या वाटारान मात्र नहीं हर एक वाटारान ती आमी कलित करूंगा सा त्या देखुनो संपाद्य बेचे महापरब असो देई जाऊन असा संदेश जाऊन असा मगचनो संपियो क्रिस्ती कुटमा चिवाळ आणि मवाळ करूंग आमका प्रेरण या मी समजून घेऊन अपर बाई तरान परगटणे करचे जाऊन असा संपियोचे पॅम्पलेट्स तुमका येऊनच्या शुक्रार दिस पाटल्यान मेळतली तुम्ही ती घरावरची कोंकणीन आणि इंग्लिशान दोनांत ती आसतली आपली हर एक लागी पात्र पिहो कोण म्हणा आम्ही तांकां सांगून दिवंक आसा कित्याक जायत्या जाणांक कळीत आसचें ना थोड्यांक कळीत आसा जायत्या जाणांक ताचे असर्याचे कितें बरी आजापानांनी केल्यान तें सगळें ताचें प्रेरण मार्गदर्शन कळीत आसा थोड्यांक कळीत ना तसल्यांक आमी कळीत करचें मगाचें न्हू त्याच बरोबर मिसां मुर्तम आणि पिर्जंत हाचे विशयन ती मयत आमच्या मुखल्या बॉर्डरी आसा हांगा आसा हर एक कडेन तुमकां ती पळोवंक मेळटली 14:22 म्हणसर पात्रपियोच्या नव्यान आराधन मिसाचें बलिदान सांजेर 5:30 आरंभ जातलें आनी 6:00 मीस आनी 9 आसतलें 21 सप्टेंबर ब्रेस्तर येता सकाळीं 9 सांजे 4:00 पर्यंत पेकणेची रेतेर ब्रदर प्रकाश आनी पंगड बँड्रा हांचे तावनो आसतली त्याच प्रमाणे पाद्रीबाईची परब शनिवारा सकाळीं 9:30 रेलिकेचो पुरशांव 10:30 संभ्रमी मिसाचें बलिदान प्रधान याजक जावन अतिमानदीक दोतोर फ्रांसीस सरावो धर्माध्यक्ष शिवमोग डिएसीज हे आमच्या मदगत आसतले आणि पहिल्यांच्या दिसा मानदीक बाप अँड्रू डिसोजा पिरगेजुगार बंदेल पिरगेचे हे पहिल्यांच्या दिसाचे इनॉग्रेशन करूंक आमच्या संगता आसतले तुमकां ह्या परबेचे वर्त्या दरान सगळो संभ्रम तुमच्या जिवनान बघूंक मेळिल्लो अवकाश गळसून घ्या मोगाचे न्हू चड आनी चड जाणांक ह्या पेस्ताक आव्हान दियात पर्सनल आव्हान आमी वचून दिवंक जावचें ना तुमी जावन आसात ह्या पेस्ताक आव्हान दिवचे प्रचारक त्या देखून तुमचे वयर चड रेस्पोन्सिबिलिटी दवर न्हू आमी हे परब करूंक मुखार वेता आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती ख्रिस्ताचे राज प्रगट्या मोगण सेवेन स्वार्था विने जीवन आमचे जियेव्या अणवारांनी समस्यांनी सोम्याचेर मात बरवश्या ख्रिस्ता संगी संकोया संसारान बरी खबर प्रगट्या सलोकार प्रीतीन शांतींची येव्या समाजान मुद्रान करणेन सासविव्या क्रिस्राया सल्या संसार क्रिस्ताव स्वाट फांकोव्या भेदभाव साडून पेल्या पावंक संगटी जाणवा भुर्या आदर्शी नेन हेर धर्माच्या सडव दारा थंय हाड्या क्रिस्ती मौल्या तत्वां द्वारे संसार नवो बांधुया ख्रिस्ता संगी संकोया संसार
को बार प्रगट्या सलोका प्रीति शांति जीव्या समाजा उठान करने साक्षीव्या ग्रीस राया मोगार पुता सोवे अंकुर मोरी आशीर्वादियु आमका बगे वन कुर्सचे कृवे नुवरं काम चदवा अमचा दुस्मानांतले बापाचे अनि बाचे अनि बोलितात मिर्चे नावी आमें।